Dunia
वंदन करूया वंदन करूया वंदन करूया जेजू देवाचो पूत आनी आमचो सोडवणदार आमच्या समकार ह्या उंड्याच्या रुपी आसा ताका आमी आराधन करया नमस्कार करया वंदन करया। हांव तुमचे संगात आसतलो संवसाराच्या अखेर पर्यंत म्हूण ताणीं सांगिल्लीं उतरां आमच्या मती खडया आनी ताच्या उतरां प्रमाणे ह्या उंड्याच्या रुपी तो आमच्या समकार आसा। देवाचो देव आमचो सोडवणदार बरो गवळी आमचो मेस्त्री आमच्या पासत ह्या उंड्या रुपी किरकोळ कशें आमच्या समकार आसा। देखून ताची हाजरी ताची पवित्रताय आमी भोगया ताचो मोग आमी अनुभव करया आनी थोडो वेळ आमच्या काळजांत तावूनच जेजू तुका हांव अर्ग आनी होगलाप दिता म्हणून मौनपणी म्हणया। जेजू हांव तुका अर्गांनी होगलाप दिता अशेंच आमी मौनपणी म्हणया। मोगाळा जेजू देवाच्या पुता आनी आमच्या सोडवणदारा बापाचे कुशेक खालतीमान घालून तूं ह्या संवसारी आयलोय आनी इमॅन्युएल जालोय आमच्या मदें जियेलोय। एका साद्या कुटुंबांत तूं जियेलोय आनी तें कुटुंब जुजे आनी मरिये तुज्या आवय बापाय बराबर तें पवित्र केलें। आमची कुटुंबां भाग्यवंत आनी पवित्र कर। तुवें परगट जिणी सुरू करता आसतना लोकांक जिणी बदलावपाक उलो दिलोय आनी बरी खबर सत मांदूंक तुवें तांकां जागयलें। मोगाळा जेजू आमची जिणी बदलूंक पातकी जिणी आसली ती पवित्र करूंक सुवार्ता जियोंक आनी सुवार्तेची मोलां सदांच आमच्या करण्या मुखांत उखल धरूंक आनी अशें आमी तुजी खरीच पाटलावदारां म्हूण दाखोवंक आमकां कृपा दी। मोगाळा जेजू आमच्या अपरिमीत मोगान तुवें येवकारिस्त घडलोय आनी सदांच तो तुज्या उडासाक आमी संभ्रमूंक आमकां आदेश दिलोय। हर एक पोटी आमी हो येवकारिस्त संभ्रमत आसतना आनी येवकारिस्ताचें आराधन तवळ तवळ आमी करता आसतना आमच्या संगाता तूं राव आनी येवकारिस्ताचो अर्थ जियोंक मोगाचो त्यागाचो बलिदानाचो आमकां शिकय। मोगाळा जेजू तूं कुर्सार बापाच्या कुशेक विधेय जावन तुजो प्राण तुवें भेटयलोय तुज्या जिवाचें बलिदान तुवें केलें।
आमी आमच्या वडिलांक आमच्या आवय बापायक आनी हेरांक सदांच विदेय जावंक आनी आमचो गौरव तांकां दाखोवंक आमकां उदार मन दी. खुरीस आमच्या क्रिस्तांव जिणेचें केंद्र आनी कुरपेची जर सदांच आमी कुर्साचें जिवीत जियोंक आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. थोडो वेळ आमी तुज्या संगी आज करसीत आसतना तुज्या मोगाचो आनी काकुळतीचो अनुभव आमकां दी. आनी अशें आमी सगळीं तुज्या मोगाच्यो साक्षी आनी काकुळतीची झर आमचे थंय वळटा म्हणून आमकां आनी हेरांक समजोवंक कृपा दी. आमी हांगासर आसांव जेजूक अर्गां दिवंक होगळाप दिवंक. जेजूच्या नांवाक आमी होगळाप दिवचें आमचें कर्तव्य. देखून आतां अर्गां आनी होगळापाचें गीत उबें रावन आमी म्हणया आनी आमचें जिवीत ताका भेटोवया आनी आमचें जिवीत भाग्यवंत करूंक ताचे ताण कृपा मागया. अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू काळजांत. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू काळजांत. हांव संतोश पावतां जेजू, हांव संतोश पावतां जेजू, हांव संतोश पावतां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव संतोश पावतां जेजू, हांव संतोश पावतां जेजू, हांव संतोश पावतां जेजू काळजांत. हांव जय जय म्हणटां जेजू, हांव जय जय म्हणटां जेजू, हांव जय जय म्हणटां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव जय जय म्हणटां जेजू, हांव जय जय म्हणटां जेजू, हांव जय जय म्हणटां जेजू काळजांत. हांव मोग करतां जेजू, हांव मोग करतां जेजू, हांव मोग करतां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव मोग करतां जेजू, हांव मोग करतां जेजू, हांव मोग करतां जेजू काळजांत. हांव कालतो रावतां जेजू, हांव कालतो रावतां जेजू, हांव कालतो रावतां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव कालतो रावतां जेजू, हांव कालतो रावतां जेजू, हांव कालतो रावतां जेजू काळजांत. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू काळजांत. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू, हांव होगळाप दितां जेजू काळजांत. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू काळजांत. हालेलुया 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 हालेलुया. गायकन बसा. आमी गायना मुखांतर जेजूची स्तुती गायली, ताका आमी अर्गां होगळाप दिलें.
आतां आमच्या उतरा मुखांत्र ताका अर्गां होगलीक दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. जेजू आमच्या सोडवणदारा. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. जेजू आमच्या मेस्त्री. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू. जेजू आमच्या जिवा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू आमच्या मेस्सिया. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू आमच्या इमॅन्युएला. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू आमच्या इश्टा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू आमच्या बरवोश्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू आमच्या धैर्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू जीवन देवाच्या पुता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू महोन्नताच्या पुता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू दाविदाच्या पुता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू नजरेना. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू वाट सत आनी जिविता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू सर्गा संसाराच्या राया. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू बऱ्या गोवल्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू पास्कांचे शेळये. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू दुलोप सैर्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू देवाचे शेळये. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू सर्गींच्या उंड्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू जिविताच्या उंड्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू संसाराच्या उसवाडा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू सर्गींच्या दारा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू सर्गींच्या सावये. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू जिविताचे जरी. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू दैविक वैजा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू अमर जिविता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू ससनाचे दाखवली. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू सर्गींच्या राया. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू शांतीच्या कुवारा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू काकुळतीच्या दर्या. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू बोगसण्याच्या देवा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू मरियेच्या पुता. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू मनशा कुळाच्या तारोका. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू संसाराचे बाचावी. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. जेजू अल्फा आणि ओमेगा. अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या. अर्गां तुका सुम्या. अर्गां तुका धन्या. अर्गां तुका. अर्गां तुका आनी ससना. तुवें म्हाका रोसलोय तुजे विकच्या. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या. तुवें म्हाका विसलोय सासन सुखाक पावच्या. तरी हांव पावोलें सोम्या हांव पावोलें. अर्गां तुका सोम्या. अर्गां तुका धन्या. अर्गां तुका. अर्गां तुका आतां आनी ससना. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवाक आनी आमकां उपकार केल्ल्याक आमी अर्गां दिवंक आसा. हें आमच्या मनशा सैमाचें बरें देणें आनी बरो गूण. देवान आमकां जायते उपकार केल्यात, ताका आमी अनउपकारी जावचें न्हय. आमकांय दिसपडटे कितलेशे जण आमच्या कुटुंबाचे आनी आमच्या भोवती आशिल्ले जायते जण बरें करतात, कुमो करतात, आदार दितात. तांकां आमी उपकारी मन दाखोवचें अती गरजेचें. कोण उपकारी मन दाखयता तो देवाची बेसांवां जोडटा. कोण अनउपकारी जाता देवाची बेसांवां तोच वाडयता. इस्रायल परजेक
देवाक अर्गां दिवंक प्रवादांनी शिकयल्लें. देवान तांकां विंचलोलो लोक कशें बासयल्ल्या गांवाक पावूंक व्हड येवजन केल्लें. मोइजेच्या मुखेलपणाखाल तांकां तांबड्या दर्यांतल्यान तांचो पांय भिजय नासतना इशिंतावन तिशीन पाशार जावंक आदार दिल्लो. आनी अशें तांकां एक बरो तांचो गांव दिवन सडवणदार बसयल्लो. देखून इस्रायल प्रजा हर एक पास्काच्या वेळार हें घडीत नियाळतले. आमी तें नियाळूंक फावो न्हयच एका दिसा मात्र दीस पडटें. इस्रायल घरांत आसलो तो उपकारी मनोभाव सर्वेस्पर बरो, कित्याक अपरिमीत असो मोग ताणें ताच्या प्रवाद्यांक धाडन फाऱ्यावाच्या गुलामपणांतले आमकां नास केला. देखून सोम्याक आमी गितां गावया म्हणलो अपुर्बायेचो मनोभाव तांचे लागीं आसलो. आमचे थंय तो जिवाळ आसूंक जाय. देखून तें इस्रायल घरांचें इजिप्तांत तावन बसयल्ल्या गांवाक येवचें, तांबड्या दर्यांतल्यान पाशार जावचें, बसयलेलो लोक जावचें घडीत आमच्या मतींत हाडया. आनी आमी देवाक अर्गां दिवंक आमी आतां किर्तन गावया, सर्वेस्पराची आमी स्तुती करया. गीत गायता आसतना हर एक उतर आमी जिखून धरया आनी ती उतरां आमचींच करया. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, मैमेवोन जैत ताणें जोडला. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, मैमेवोन जैत ताणें जोडला. हांव सर्वेस्पराची कीर्त गायता, कित्याक महिमेवंत जैत ताणें जोडला. गोड्यांक आनी गोड्या सावरांक दर्यांत ताणें शेवटिल्या. सर्वेस्पर सुमोचें बळ आनी मोचें त्राण, तो म्हजो तारोक, तो म्हजो देव, ताका हांव वाखणटा. म्हज्या बापायचो देव तो, ताका हांव नावाडटा. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, मैमेवोन जैत ताणें जोडला. सर्वेस्पर येजुसारी वै, सर्वेस्पर ताचें नांव. फाराव्याची रथां आनी ताचे फौज दर्यांत ताणें शेवटिली. घटमूट ताचे गोड्या सावर तांबड्या दर्यान ग्रासून मेले. सर्वेस्पराची कीर्त गावया, मैमेवोन जैत ताणें जोडला. दर्याच्या गुंडायांनी तांकां वेडो घालो, फातरां परी ते थळा पर्यंत पावले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपले पदवेन महिमेवोन जाला. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानांक पाठाव करता.
सर्वेस्पराची कीर्तव्या मैने वोन सैताने सोडला येवकार दिवन तुझे परजेक भितर घे तुझ्या स्वांत पर्वतार तांकां तूं रोय वय तेंच तें पवित्र स्नान सर्वेस्परां तुझ्याच हातांनी तुवें स्थापलले थंय सर्वेस्पोर राजवट चलयतलो सासनाच्या सासना सर्वेस्पोराची कीर्तव्या मैने वोन सैताने सोडला सर्वेस्पोराची कीर्तव्या मैने वोन सैताने सोडला इस्रायल घराची कीर्तनां जी आमी आमच्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आनी आमच्या मागण्यांत वापरतात ती हर एक आमकां देवाक अर्गां दिवंक देवाचे उपकार मेजूंक आनी ताका दिन वासूंक उलो दितात देखून आमी दिसपडते देवाची असर्यां देवाचे उपकार देवाचें बरेंपण मेजूंक जाय आनी देवाक अर्गां दिवंक जाय ह्या इस्रायल परजेतावन आयिल्ली आसा आमची मरी तिणेंय किर्तनां गायलेली तिकाय आपल्या पुर्वजांची काणी कळीत आसली कशें देवान आपल्या पदवेन इस्रायल घरांक तिच्या पुर्वजांक बासयलेलो गांव दिल्लो आनी तांकां एक सोडवणदार बसयल्लो म्हणून शेवटी तो सोडवणदार तिच्याच मुखांत्र संवसाराक येता देव इमॅन्युएल जाता आनी आमची सोडवण करता देखून मरी आसा आमची शिक्षकी मरी आसा आमची मेस्तीर्ण मरी आसा आमची आदर्श देवाचें बरेंपण आमच्या मतींत हाडूंक आनी दिसपडटें देवाक अर्गां दिवंक तर आतां उबी रावया सुवार्तेचें वाचप आमी आयकुया सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसो तुमच्या आत्म्या सोबे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडबीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव आपणाक बियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकूळ संतती तावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्व्यान ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंचना तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं हाडल्यात पूण पुर्वजांक आमच्या दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो उडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदां काळ सोम्याचे शुभवार्ता मान वाकणी तुका क्रिस्ता दायकन बसा मगाळ भावन आनी भयणीनो केन्ना आमी कोणायकी उपकार केल्लो आसा तर त्या व्यक्तीन आमकां येवन आज जोडणू ह्या दुसऱ्या विधानान आमचो उपकार मानून घेतल्यार तुका देव बरें करूं
तुजो उपकार हांव मानतां. वा आतांच्या बसेन आमी सांगचें तर थँक्यू वेरी मच म्हणटा आसतना आमकां संतोश जाता. आनी एक फावटी तो कांय आमचे लागीं विचारीत जाल्यार आमी खुशयेन आनी संतोशान ताका आदार दिवंकू मोकरोंकू आमी फाटीं सरचे ना. पूण कोण एक व्यक्ती आमचे तावनो तो वळू उपकार मागता, आदार मागता, कुमोक सोदता, पूण आमकां केदींच एक बरें उतर सांगना तुका देव बरें करूं वा थँक्यू म्हणना. ताका परत कुमोक करूंक आमचें मन येना. कांय मतींत आमी सांगचें आसा वो अनउपकारी मनीस, वो स्वार्थी मनीस, ताचो फायदो मात्र तो पळयता. देखून आमी सगळीं ताका आनी एक फावटी उपकार करूंक ताच्या कुमकेक पावोंक इल्लेशें नरगता वा फाटीं करता. देवान आमकां कितले उपकार केल्यात ते आमी आतां लेख करूंक सुरू केल्यार मेजूंक धरल्यार ताका अंत आसचें ना. इस्रायल परसा येदोळ तो आमी गायनांत गायलेल्या प्रमाणे पास्कांच्या वेळार आनी तो वळ देवाचे उपकार नियाळतले. देवान हो संवसार रचला, देवान ही पृथ्वी रचल्या, देवान आमकां बासल्लो गांव दिला, देवान आमकां फरेवाच्या गुलामपणांतावन सुटयला, देवान आमकां आमच्या दुस्मनांतावन बचाव केला, देवान आमकां देवाळ दिलां, प्रवादी दिल्यात. अशें किर्तनांनी दुसऱ्या रितींनी ते देवाक आराधन करतले, होगळाप दितले आनी ताची स्तुती करतली. आनी मरी ह्या दिशेन आमकां आदर्श आनी प्रेरण. आत्तां आमी मरयेचें स्तुती किर्तन वाचलें, आमी आयकलें. सगळो पर्नो सल्लो अंतवाट आपून आसा. मरी संतोशान, मरी त्या उल्हासान देवाक अर्घां दिता आसता. आमी केन्ना देवाक अर्घां दिता आसतना आमी संतोशान अर्घां दिवंक जाय. देवाक आमी अर्द्या कुऱ्या मनोभावान ह्या दाक्षिणेन अर्घां दिवची न्ही. केन्ना देवान आमकां ह्या संवसारांत येवंक फावो केला, क्रिस्तांव जावन भावार्थी जिवीत जियोंक फावो केला आनी सगळें बरेंपण दिलां आसतना आमी व्हडा संतोशान देवाक अर्घां दिवंक जाय. आनी हें मरयेतावन आमी शिकोवंक जाय. सुवार्थेची पयलीं वाक्यां अशीं आसात, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोका थंय संतोशान उरता. सर्वेस्पराची वडवीक घाता. आमी केदींगस आमची वडवीक गाजोवंक नजो, आमच्या माना पासत गौरव पासत कितेंच आमी करूंक नजो. कोणी कांय सांगता आसतना आमी ल्हान जावंक जाय. हें सकट देवा वरवीं जालां, म्हज्या वरवीं न्हय म्हणून आमी सांगूंक धैर्य काडूंक जाय. आनी मरी तसलो मनोभाव आज आमकां शिकयता. सर्वेस्पराची वडवीक घाता, संतोशान आमी गावया. देवान केल्लें सगळें बरेंपण म्हाका वैयक्तीक जावन म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या वाड्याक, फिरगजेक हें सगळें आमी मतींत हाडया आनी संतोश भरीत काळजान उल्हासाच्या उमाळ्यांनी सोम्याची वडवीक गाजोवया. आनी तशेंच देवा मुखार आमी किरकोळ ल्हान म्हणलें चिंता पाडया. देव व्हरतो, आमी सगळीं ताची रचना. सर्वेस्पर महान पदवेदार आमी अस्कत. देखून मरी म्हणटा देवान मुजेर किरकोळ चरणदसीचेर दया दिश्ट घाली. आनी जर तर आज आमी मरयेक मान करता, तिची स्तुती गायता, तिची फेस्तां करता, तें सगळें देवा वरवीं, तिचे वरवीं न्ही. ती जावंक पावली एक हातेर, ती जावंक पावली एक साधन देवाची. देखून ती म्हणटा सक्तिवंतान मुजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत जावं ताचें नांव. केन्ना आमी देवान केल्ले उपकार आमच्या मतींत हाडटा तेन्ना आमी अवश्य जावन देव व्हरतो, तो पदवेदार, तो सक्तिवंत, ताणें म्हजे मुखांत्र म्हजे थंय विचित्रां केल्यान
ताचें नांव सदैव जावं, ताचें नांव भगेवन जावं, ताचें नांव हरसिल्लें जावं म्हणूंक जाय. सांत पावलू ही चिंतना ताच्या पत्रांनी तवळ तवळ बरयता. हरसिल्लो जावं आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. ताणें आमकां क्रिस्ता थंय विंचल्यांत, ताणें आमकां कुरपेन भरल्यांत, ताणें आमकां सासणाच्या राजाक पावोवंक फावो केलां. देखून मग भाव भयणीनो मरी येतावन आमी कालतेपणाचो अशें गूण शिकया आनी देव व्हरतो महान पदवेदार शक्तिवंत म्हणून आमी समजोवया. तिच्या पुर्वजांक देवान कितें बरेंपण केल्लें तें मरी थोड्याच वाक्यांनी अशें उसारता. संततीतावन संतती पर्यंत आपल्या बावळान ताणें बोळ दाखयला आनी काळजांत वडपण चिंतल्या गर्व्यांक विशेश जावन इजिप्तकारांक खऱ्यावांक ताणें दुस्पटयल्याक, पदवेदारांक रायांक इस्रायलीच्या रायांक तांच्या सिंहासनांत सकल्या घालात आनी किरकोळ्यांक ल्हान मनशांक ताणें वयर उबारलां. देखून आमच्या जिणयेंत देव असलीं कार्यां तवळ तवळ करता. आमकां तो आदार दिता, आमकां तो कुमोग करता. पूण आमी किरकोळ ल्हान कालती जावंक जाय. त्या झाडां मात केन्ना आमी अहंकार जाता, पदवी अधिकार असलें चिंतप आमच्या मतींत हाडटा. त्या झाडा आमी देवाची बेसांवां येवची आमीच आडयता आनी आमी शेकी निराशी जाता. देखून मुखार भाव भयणीनो मरी येतावन हें अर्गां दिवचें, देवाची किर्त गावचें, देवाचें बरेंपण आमच्या मतींत हाडचें हें आमी शिकया. सांत पावलू तवळ तवळ ताच्या लोकांक ताणें भेट दिल्ल्या लोकांक पत्रां मुखांत हेंच करूंक सांगता. पळया देवान आमकां कितलें बरें केलां. देखून ताची बेसांवां आमी मागया. जायते फावटी आमी आमकां कितें ना उणें आसा, कितें हेरां लागीं आसा तें आमकां जाय म्हूण मागता सोड न्हू. देवान आमकां कितें बरेंपण केलां, कितलीं देणी दिल्यां तें आमच्या मतीन दिसना. आमी देवाक अर्गां दिवंक फाटीं पडटा. पूण सदांच आमकां तें दी हें दी म्हणूनच मागता आनी केन्ना आमकां तें मेळना. त्या जाणा निराशी जाता. देव आमची गरज जाणा. आमी मागिल्लें एकलो बरयणार रत्मीक म्हणटा देव आमकां दिता. पूण तक्षणा न्ही, गरज आसल्यार देव आमकां तक्षणा दिता. ल्हान भुरगीं आवय बापाय लागीं येवन विचारतात तें दी हें दी. कांय शहराक तुमी गेल्यात तर भुरगीं साबार वस्तू पळोवन म्हणटात म्हाका तें काडून दी, म्हाका हें काडून दी, म्हाका तें जाय हें जाय. तुमी काडून दिनात तांकां. कित्याक तुमच्या चिंतपा प्रमाणे त्यो संगती त्या भुरग्यांक गरज नात. पूण गरज आसल्या सकट तुमी दितात. जेवण, शिकप आनी हेर सगळें. देखून देव आमची सगळी मागणी आयकता. पूण केदाळ आमकां गरज आसा त्या दाळा आमी सांगल्या प्रमाणे आमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे न्हय. देखून आमी कोणाकच दुरसोंक नजो आनी देवाकी आमी दुरसोंक नजो. देव आमकां एका बापाय बरी कितें गरजेचें आसा तें आमकां दिता. गॉड गिव्स अस एवरीथींग दॅट वी नीड, नॉट एवरीथींग वी वॉन्ट. आमी आशिल्लें सगळें तो दिना. बगार कितें गरजेचें एका बऱ्या बापाय बरी आमकां तो सदांच दिता. देखून मरी येतावन आमी विनवणेचो ह्या देवाक उपकार बावडचो गूण शिकया. एक ल्हानशें गडीत दिवन हांव सोंपयता हो नियाळ. एकलो सेमिनरिस्ट आसलो खंय. ताका मागोवंक बरो याजक जावं खुशी आशिल्ली. पूण मागणें करूंक येता आसतना साबार हेर राटावळी चिंतना ताच्या मतींत येतली. शिकपाची, बूक वाचची, परिक्षेची, घरची आनी हेर राटावळ. आमकां सकडांक मागणें सुरू केल्लें म्हणटा आसतना जायत्यो राटावळी चिंतना येतात. त्या दळात उडास जावच्यो, हेरा वेळार तितले उडास जायनात. आनी तो
एका आत्मीक डिरेक्टरा लागीं याजका लागीं गेलो अळे बापा म्हाका मागोवंक मन आसा बरो याजक जावं कुशी आसा पूण म्हज्या मतींत बरल्यांत हजार चिंतनां राटावळी आनी म्हाका मागोवंक भारी कस जाता त्या वेळार तो आत्मीक डिरेक्टर अनुभवी याजक ताका सांगता एक ल्हानसो उपाय दिता आनी म्हणटा 100 फुटांचो पानांचो पुस्तक काण घे आनी तातूंत दिसपड तें तूं देवान केल्ले उपकार बरय आज 14 तारीख ऑगस्टाची 1, 2, 3 म्हूण बरय उपकार केल्ले आनी 1 म्हयनो जाल्या उपरांत म्हजे लागीं ये तूं फाटीं आनी तुका उपकार हर एक दीस राटावळी चिंतना येता आसतना ही उपकार काण घे आनी माग आनी तुका मागणें करूंक सुलाभ जातालें दीस पाशार जाले आनी 20 दिसांनीच तो सेमिनारिस्ट पाटी आयलो याजका लागीं म्हणलो बापा नो बूक बरलो 100 फुटांचो बरलो फुल्ल जाला कित्याक ताणें त्या दिसा तावन देवान केल्ले उपकार बरोवन दवरले आनी घडयेन 100 फुटांचो बूक 20 दिसांनीच तो भरलो मोगाळ भाव भयणीनो मागणें करूंक आमकां अडखळ जाता आसतना चिंतना राटावळी येता आसतना आमी एक असलें विधान करयेत बुकार बरयल्यार बरें बरोवंक साधना जाल्यार मतींतच आळे देवा तुवें आमकां आज सकाळीं दनपारां सांजेर राती इतले उपकार केल्याय 1 पुटाखंडीत आमकां हर एकल्याक बरोवंक जाता थोड्यांक चड जायत देखून अशें केल्ल्या तक्षण आमच्यो राठावळी पयस वेतल्यो तेन्ते सवां उणी जातलीं आनी मागण्याक अडकळ्योच्यो सगळ्यो संगती पयस वेतल्यो मरी आमकां मागणें करूंक शिकयता मरी आमकां देवाक होगळी दिवंक शिकयता देवान केल्ले उपकार नियाळ आनी देवाक अर्गां सर्वेस्पराची वडवीक गाजोवंक संतोशान देवाक अर्गां दिवंक आनी मागण्याचो फळ जावन दुसऱ्यांक कुमो करूंक मरी आमकां आदर्श आनी प्रेरण तर आतां थोडो वेळ आमी मौनपणी ह्या एका हप्त्यान पोर आयतारा तावन आज शुक्रार देवान म्हाका कितें बरेंपण केलां म्हज्या कुटुंबाक कितें बरेंपण केलां तें मतींतच आमी चिंतया आनी ताचे उपरांत आमी देवाक अर्गां दिवया आनी देवाक आमी आमच्यो विनवण्योय करया देवान खरेंच आमकां जायते उपकार केल्यात ते सगळे मतींत हाडूंक आनी अर्गां दिवंक आमकां हांगा आतां वेळ ना जावं पुरो पूण आज घरा गेल्या उपरांत हें चिंतप तुमी मतींत हाडा
आनी दिसपडटें देवाक अर्गां दिवंक ताका उपकार आठोवंक आमी फुडें सरया आनी एक ल्हानशें अर्गां दिवचें गीत म्हणून आमी हें आमचें नियाळाचें चिंतप संपोवया. उपकारी काळजान तें गंधार. उपकारी काळजान भिनवाशी मोना सोम्या गर्गां दिव्या धेड्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार ताचो बाबुल्या. आनी एक फावटी म्हणया. उपकारी काळजान भिनवासी मोनान सोम्या गर्गां दिव्या धेड्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार ताचो बाबुल्या. मोगाच्यानो आमी हांगासर आयल्या मागो, हांगासर आयल्या विनवणी करूं, हांगासर आयल्या साक्रामेंतांत जावन कुरपा जोडों देखून आमी दिंबी घालया आनी भोव मोठ्या रितीन मागया. हांव त्या सावा सांगता माऊनपणी आमी मागचें, ताच्या उपरांत ये देवडा म्हणल्यार साक्रामेंताचें गीत गावन जेजूचें आशिर्वाद जोडचें. पयलें मागया आमच्या पवित्र सभे बसत. पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तांच्या जिविता मुखांतर हेरांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आमी मागया. मागीर आमी आमच्या राष्ट्रा पासत फाल्यां आमी स्वातंत्र्याचो दीस संभ्रमता. आमच्या राष्ट्रांत शांती समाधान बरेंपण अभिवृद्धी जावंक आमी सगळ्यांनी आमच्या मुखेल्या बराबर वावरूंक आमकां उदार काळीज बरें मन दी म्हण मागया. आमी मागया आमच्या पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या फिरगज्या पासत. आमी जायत्या फिरगजेची हांगासर आयल्या. ह्या फिरगजेचो लोक आसा, ह्या परिसराचो लोक आसा. आमी सगळीं एकच भावार्थ प्रगटता. आमचो सोमी एक, आमचो भावार्थ एक. आमी सगळ्यांनी एका काळजाची आनी एका मनाची जावंक सर्वेस्पर आमची काळजां उगडो, आमची काळजां पेटो म्हणून आमी मागया. जेजू पिडेस्तांचो इश्ट आनी बरोसो आमच्या कुटुंबांत, आमच्या परिसरांत आनी आमच्या भोंवती विविध नमण्याचे पिडेस्त आसात, उतरप्रायाचे व्यक्ती आसात. तांचो आमी उडास करया. कोणाक आमचे मागणे आमी बसयलां, कोणाक आमच्या मागण्याक गरज आसा म्हण आमकां भोगता, तांचोय आमी उडास करया. थोडे क्रिस्तांव पवित्र सभेतावन पयस गेल्यात, थोडे शेळेल्यात. तांणी सगळ्यांनी आमच्या कुटुंबांत आनी परिसरांत उर्बेस्त जावंक, जेजूचे जिवाळ संदेश जावंक, फळां बरी दाखवल जावंक आमी जेजू लागीं मागया. आनी आतां आमची सगळीं तेसावां मोतीन थडया जेजूचें बेसांव घेवंक ह्या देवाडा साक्रामेंताक गीत गावया.
प्रार्थुया. देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फोव कर. जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. कसले संस्कारात झाल्या रे. वारे वादळ भोवती उठल्या रे. पांकय उजवाड दयेन मुजेर तुजो तुजेर सोम्या बरवसो. एक सूर तर पळणार वाचल्या रे. कांटे कुंठे कितले मेळ्ळ्या रे. दीस काडचो ना खेरीज तुजे वयली वाट बापा थंय वळ पावची. कुरी सिंयेचो जड जाताना ताच्या पोंदाक हांव चड अडचताना. उडास सोम्या तुजो हांव काडटलो संतोषान वाट चलतलो. तूं सोम्या बरवसो. तूं सोम्या भद्रासरो. रक्षक तूं धैर्य दिवसो. जेजुसा जैत दिवसो. जेजुसा जैत दिवसो. जेजुसा जैत दिवसो. भक्तीन हुरबेन तुका नाकाडटा सोमिया. दिनवाशी काळजा उपकार म्हणटा. तुझ्या विचित्रेण्या सोम्या किते पाटी आमी भक्ती वरबेन तुका नाकाडटा सोमिया. दिनवाशी काळजा उपकार म्हणटा. जिणयेंत आमच्या तुझ्या विचित्रेण्या
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. आणि मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, व्हडा संतोषान आणि भक्तीपणान आमी हांगासर ह्या पुणशेताक आयला. भगवान जुजे वास ह्या फिरगजेचो पात्रो न्हू, पुणशेताचो आमचो पात्रो न्हू, आमकां सोमेस्तांक देवाचो मोग करूंक आनी एकामेका कुमोग करूंक, आदार दिवंक, सहाय करूंक आज जगयता. फाल्यां आमी मोरयेचें फेस्त करता. भगवान जुजे वास मोरयेचो व्हड भक्तिवंत आसुल्लो. मोरयेतावन आमी देवाक दिन वासचो आनी देवाचें बरेंपण मानून घेवचो शेगूण आसा आमी शिकल्या. हो गूण सदांच दिसपडटे आमी पाळूंक आनी ह्या वरवीं आमचें जिवी संतोश भरीत आनी कृपेवंत करूंक सांज जुजे वासाची विनंती सोदया. आनी आतां हें बलिदान फावो त्या प्रमाणे बेटोंक देवा मुखार आमी पातकी म्हणून वळखुया. देवाची काकळूत आनी भोगसाणें मागया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक भोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. तूं पातक्यां कापोंक आयलाय क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर. आमचे पासत विनंती करच्याक तूं सर्गी देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूंक आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, सांज जुजे वासाक परजळीत मागण्या आनी दुबळीकायेची जिणी जिवन तुज्या परजेक देखी बरी जिविता मुखान साक्ष दिवंक फाव केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या मेटांनी चलोवन मागण्याच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान नव्या जिणयेची साल दवरूंक फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. एजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सोरेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, जेरुजालेमाक ताच्यो कांटेळ्योच्यो करण्यो कळीत कर आनी सांग, सोरेस्पर देव जेरुजालेमाक अशें म्हणटा, तुजो आरंभ आनी तुजो जल्म कानानगराच्या देशांत जालो. तुजो बापूय आमोरीत, तुजी आवय इत्तीत. तुज्या जल्मा विशीं सांगचें तर तूं जल्मलें त्या दिसा तुज्या बंबलेची नळी कोणेंच कातरूंक ना. तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना. तुज्या आंगाक मीठ घश्टूंक ना. फळ्यांनी तुका गुट लावंक ना. हांचे पैकी एक वस्त पर्यंत तुजे पसत करूंक कोणेंच तुजेर कणवळयेन दिश्ट घालूंक ना. कोणेंच तुका दया दाखोवंक ना. तुज्या जल्माच्या दिसा एक कांट्याळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयिल्लें. हांव तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी तुज्याच रक्तांत लोळून आसलेल्या तुका हांवें पळयलें. तूं रक्तांत पडून आसलें तेन्ना हांवें तुका म्हणलें जिये. आनी शेतांतल्या एका झाडा भाशेन हांवें तुका वाडूंक दिलें. तूं वाडलें, व्हड जालें, तरणाटे प्रायेक पावलें. तुका स्तनां फुटिल्लीं, तुजे केस वाडिल्ले, तरी तूं विणगे आनी उक्तें आसलें. हांव परतून तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजेर नदर घाली. तुवें मोगार पडचो वेळ आयिल्लो. हांवें म्हज्या शेल्याची देग तुजेर पांगरायली आनी तुजें विणगेपण दांपलें. हांव सपूत घेवन तुका
हांवें सपूत घेवन तुका भास दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो उलयता तो सुरेस्पोर देव आनी तूं म्हजें जालें उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयलें तुजे वयलें रगत धुवन काडलें आनी तुका तेलान माखलें हांवें तुका जरीची मुस्ताकी न्हेसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक सामड्याच्यो वणो घाल्यो नाजूक सणाचें फिंत तुज्या माथ्याक बांदलें आनी एक रश्मी शेलो दिलो हांवें तुका भांगार शिंगारान नेटयलें तुज्या हाताक हांवें खांगणां घालीं तुज्या गळ्याक सरपळी बांदली तुज्या नाकाक मुदी घाली तुज्या कानांचेर हलक्यो उमकळायल्यो आनी तुज्या माथ्यार एक सुंदर मुकुट दवरलो अशें तूं भांगारान आनी रुप्यान अलंकृत जाल्लें नाजूक सणांची रश्मांची आनी जरीची वस्त्रां तूं घालतालें उत्तम पीठ मोव आनी तेल तुजें खाण जावन आसली भोव सुंदर तूं जालें एक राणये सारकें तूं जालें तुजे सोबायेक लागून राष्ट्रा मदें तुजी कीर्त गाजली कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवा वरवीं ती परिपूर्ण जाल्ली उलयता तो सर्वेस्पोर पूण तूं तुजेच सोबायेक पिसवालें तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्या तूं जालें हर एक वाटसुऱ्या कडेन तुवें व्यभिचार केलोय आनी ताचेंच तूं जालें तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सासणीक करार स्थापीत करतलो तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलो तेन्ना तूं ह्या सगळ्याचो उगडास करतलें आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय उलयता तो सर्वेस्पोर देवाचें उतर हें देवाचे उडकार श्लोक तुजो राग निवलो सुरेस्पोरा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय आपले देवूस म्हजो तारोक ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत ना कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ तस म्हज्या किर्तनाचें मूळ वय तस म्हजो सोडवणदार तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय सोडवणेच्या झरींतलें संतोशान उदक काडून मुखार सरा सर्वेस्पोराक गितां गाया ताचें नांव हरसिया सक्कट परजांक ताची विस्मितां कळीत करा ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा श्लोक तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय सर्वेस्पोराक गितां गाया कित्याक ताणें केल्यांत महत् कार्यां शेकान शेक प्रितमेचेर ती कळीत करा गाजया सियोनाच्या निवास्यानो आनंदाचे उल्हास सोडा कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरोच व्हरतो तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवण दिताय उद्गार मानून घेया मनशाचे उतर थेने पगार देवाचे उतर थे हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं मातेव प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या तवळ थोडे परेसेव जेजूसाशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले
खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपल्या बायलेक सोडयतगी जेजून तांकां जाप दिली. आरंबरस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्हय. आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडें ती दोगांय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीना जावं. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळाचाराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयत म्हूण मोइजेन कायद्यान अशी परवानगी दिल्ली कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय तुमी तुमचेच कुशेचे. देखून मोइजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. पूण आरंभातावन अशें नातल्लें. हांव तुमकां सांगता, जो कोण व्यभिचाराच्या एकच एका कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वर आदारता. ताका शीस म्हणाले, दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, हें उतार सक्कडी मांडून घेशनात. जांकां तें देणें मेळ्ळां ते मात्र ते घेतीत. आसा थोडे इजडे जल्मात आवणूच अशे आनी थोड्यांक मनशांनी इजडे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गेच्या रासा पासून आपणाकच इजडे करून घेतल्यात. जो कोण हें उतार म्हणून घेवंक शकता तो तें घेवं. देवाचें उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जावं लग्न जिवितांत वा लग्न जायनासतना जियेतल्यांक सगळ्यांक पवित्रपणाक आपयलां. आयच्या सुवातेचो पयलो भाग लग्न जिवितांत समर्पण आनी विस्वासपण गरज आसा. ना तर कुटुंबाचें जिवीत एकामेकाचें जिवीत संपूर्णय व्यर्थ म्हणलें स्वस्थ करता. एका लग्नांत दादलो आनी स्त्री एकामेका विस्वासून प्रामाणीकपणी जियेता आनी एक कुटुंब बांदता. कुटुंब देवाचें निर्मोणें. जेजू एका कुटुंबांत जल्मलो. जुजे आनी मरिया बराबर ताचें कुटुंब ताणें भाग्यवंत केलें. आमचीं कुटुंबां भाग्यवंत जावंक जाय. कुटुंबा जिवीत ह्या लग्नाचो साक्रामेंत भाग्यवंतपणाक आडखळ न्हय, बगार पुराक आधार. देखून आयल्या वार विशेश जावन दुसऱ्या वातिकान विस्वास सभे उपरांत लग्न जाल्ल्यांक भाग्यवंत म्हण परगटलां. भाग्यवंत जेजूच्या ल्हान फूल तेरेजाची आवय बापाय आसा तांकां भाग्यवंत केलां, सांत म्हण पसारलां. आनी अशें लग्ना जिवितांत पवित्रपण साद आसा आनी लग्ना जिवितांतय भाग्यवंतपणान आनी पवित्रपणान जियोंक आमकां जागयलां. मरी जुजे लग्नान जिवीत जियेल्ली. जाकारी, एलिझाबेथ, सांत मोनिका आनी जायतीं सांत सांतणी लग्न जिवितांत पवित्रपण जोडिल्लें आसा. देखून सगळ्यांक पवित्र सभेंत भाग्यवंत जिणी जियोंक आपयलां. देखून आमी सगळ्यांनी लग्न जाल्ल्यांनी साक्रामेंत घेतिल्ल्यांनी लग्नाचो विस्वासपणी आनी प्रामाणीकपणी जियोंक आसा. आनी सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत सांगता जियोन हे कुटुंब बांदून पवित्र सभा मुंदरून व्हरूंक आसा. सुवातेच्या अखरेक जेजू सांगता, कोण पवित्र सभे पासून सर्गींच्या राजा पासून आपणाक समर्पिता जावंक पुरो एक याजक या धार्मीक, ताणेंय विस्वासपणी आनी समर्पित जिवीत ताणें जियोंक आसा. देखून खंयच्याय बेसांत समर्पण आनी विस्वासपण ना जाल्यार देवाचो मोग भोगूंक आनी तो परगट करूंक साथ जायना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी समेस्तांनी मागचें,
कुटुंबान जियेतल्या लग्न जाल्ल्यांनी, लग्न जावंक वेच्यांनी, याजकांनी, धार्मिकांनी, सगळ्यांनी आमच्या बेसांत आनी आमच्या मिसावांत संपूर्णता जोडोवंक आनी आमच्या बेसां मुखांत्र देवाचो मोग करूंक, विस्वासपणी जियोवंक आनी बरी खबर प्रगट करूंक. दुसऱ्या वातिकान विस्वासभेची शिकवण ही ऑल आर कॉल्ड टू होलिनेस. सगळ्यांक आमकां पवित्र जिविताक आपयलां. देखून बेस मुख्य न्ही, बेसांत आमी कशें जियेता तें मुख्य. देखून समर्पण, विस्वासपण आमचे लागीं आसल्यार आमी देवाक मानता तसलीं जातलीं हांव आनी सर्गीच्या राजांत वर्ती जातलें हांव. भगवान जुझेवास एक याजक जावन ताचें जिवीत समर्पणाचें जालें, विस्वासपणाचें जालें. जावं हांगा कॅनरांत, जावं गोंयांत आनी उपरांत श्रीलंकांत ताच्या बेसांत तो संपूर्णता जोडूंक वावुरलो. देवाचो आनी मरियेचो ताणें वर्तो मोग केलो. मागण्या मुखांत्र ताच्या बेसांत पवित्रकाय जोडूंक ताणें साधन केलें. अशें ताचें जिवीत ताका आनी अख्ख्या पवित्र सभेक फायद्याचें केलें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संतांची आमी देख घेवया आनी हेर लायक संत भक्तांची जिणी आमी वाचया आनी प्रेरीत जावया. आमी खंय पळय आमी आसा, खंयचो वावर आमी करता आनी खंयचो बेस आमी जोडला, तांतू मोगान, विस्वासपणी, भक्तीपणी आनी प्रामाणीकपणी जियोंक प्रयत्न करया. आनी हें सगळें देवाच्या महिमेक आमी भेटोवन आमचें आनी पवित्र सभेचें मिसांव मुंदरून व्हरया. आमेन. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्गींच्या सरपदभेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागा. एक तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घे. सृश्टीच्या रचणारा सन मनशांच्या तारका आपले परजे खातीर सांजुजे वासान खतखतीक मोगान भेटयलें मागणें आनी कलतेपणाचें सादें जिवीत तुका भोव मानवालें. हे सुशगूण आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक
आमकां फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या हासो. संतोष बरीत काळजाच्या मुमाळ्यांनी तुज्या सेवका सांजू जेवासा पासत आमी तुका दिन वाचता. बावर्ताच्या आनी मागण्याच्या उजवाडान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सांगा सोडून कलतेपणाच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान जियोवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावंक फावो केलोय. हें ताचें देखी बरीत परजळीक जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां सर्गीचो आदार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सरदूतां भक्तां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रसना बराबर व्हडा उल्हासान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगात पातकांचें मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासा करात. बावडतसो गोट परगटुया. जीवन हो आमी परगट
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. लिया आमच्या भगन बापा, पिठा पावल आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमगान वडय. पुणाच्योन पुणा सोबर वसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुल्त कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कामरी देवाची माये संगती बगेवन झुजे तिचो पोती बगेवन दमदूत आनी सौर काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जे सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदा हर बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मतींत हाडून ताणें आमकां शिकयल्लें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक मुक्तिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नतरेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जी येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
संगी काळजान म्हज्या आत्मा म्हजो तुज्या पवित्र जेवणाक त्रेता सांगात तुजो करू मोगाक तुज्या लालेता हे जेजू काळजान म्हज्या राखून वासा तुका येतो वेगी रावतो संगी काळजान म्हज्या मास्त तुझे काळ अद्व्याचे तुवे म्हाका मोगान दिल्ले काळजीतले रगत तुझे सासनीची आमकां दिवचे आत्मोसून तुज्या पवित्र जेवणाक त्रेता सांगात तुजो करू मोगाक तुज्या लायता हे जेजू काळजान म्हज्या राखून वासा तुका येतो वेगी रावतो संगी काळजान म्हज्या प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा ह्या बागी दिसा तुज्या पोण्याक पाळो दिवन आयलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दादोशी केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आमी सेवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जेवची तान आमच्या काळजांनी सडय आनी सांज तुजे वासाच्या परजळी शिकवण्यांनी देखे वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटोवंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो बेसांग घेवंक तुमचे तकल्यो बगाया सर पदवेदार देव दयाळायन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतली निवारूं दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भावार्थान बरवशान आनी मोगान तो बरो आनी तुमची कुटुंबां जिणी बऱ्या करण्यांनी सुफळ करो शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची मेटां सांबाळून बापाच्या खुशा प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो कर आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवें सदां आसो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार मोगाच्यानो ह्या पवित्र थळार सांजुजे वाजबापा मुखांत्र बरेंपण जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागतना तुमी हाडून आयिल्ले तुमी भेटयलेले सर्व तुमची मागणी इरादे ते सावां ती सगळीं सुफळ जावन दी अशें आमी मागता आयच्या दिसाचें भक्तीपण सोलोवन व्हेल्ले मनादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो प्रस्तुत नित्यादार नगर फिरगजेंत विगार जावन तांची सेवा ते दिवन आसात हाचे पयले सेमिनारींत जायतीं वर्सां प्राध्यापक जावन उपरांत रेक्टर जावन ताणें सेवा दिल्ली आसा
आनी खंडीत जावन ताच्या पयले मंगळ ज्योतींत तांचे निर्देशक जावनय तांणी सेवा दिल्ली आसा. आज हांगासर तांकां आमी आपयत आसतना मोगान ते ओपल्यात, हांगासर आयल्यात आनी भोव अपुर्बायेन अर्थबरीत रितीन आयचे साक्रामेंताचें आराधन तांणी सोलोवन व्हेलां. पवित्र मिसाचें बलिदान आमचे पासून भेटयलां, आमच्या गरजां पासून ती तांणी ह्या वेळार मागलेलें आसा. आनी आराधना वेळार चडवणेच्या योजना विशयान भोव अर्थबरीत रितीन आमकां सविस्तार जावन समजोवणी दिल्ली आसा. त्या मुखांत आराधनाक आमकां आदार दिल्लो आसा. सांगातास आमी उपकारी मनाचे जायजे म्हणले ते भोव अर्थबरीत रितीन आमकां समजयलां. आनी ह्या वखदा बापानो तुमकां आमी देव बरें करूंक म्हणटा. खंडीत जावन तांकां आमचें दायज म्हळ्यार सूख जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार जायत्या कोंकणी म्हयन्याळ्यांनी आनी पुस्तकांनी तांची लेखनां प्रसार जावनूच आसात आनी देवस्तुते विशयान जायती समजणी त्या मुखांत्र ते आमकां दिवन आसात. पवित्र सभेक देवस्तुतेक वर्तें दायज तांणी दिल्लें आसा. भोव अपुर्बायेचो संगीतगार, भोव अपुर्बायेचो लेखकगार, भोव अपुर्बायेचो वाजंत्रगार हरी एका देण्यानी तांकां भरलां. आनी ह्या वखदा तुमी आमचे सोबे आसचे निजा की आमकां अभिमानाचें ह्या वखदा तुमकां ह्या पुणशेताचो रेक्टर मानादीक बाप आसिसी रेबेल्लो तशेंच सांगाती याजकांच्या नांवान आनी जमलेल्या सर्व भक्तिकांच्या नांवान तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा आनी तुमच्या मिसावांत सर्व जैत आनी बरें आमी मागता. खुमसराक सांगातपण आनी कुमो केल्ल्या फरांगीपेट कोवंताची याजक मानादीक बाप दिलराज आनी मानादीक बाप नितेश नजरेत तुमकांय देव बरें करूंक म्हणटा. कांताराचें मुखेलपण घेतल्या मानेस्त सायमन आनी ताका सांगात दिल्ल्यांक, कांतारां टीव्हीचेर घालूंक कुमो केल्ल्या प्रिन्सन डिसोजा, व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करच्या मानेस्त नायनल, तें डिवायन वर्ड चॅनल प्रसार करच्या मालाक मानेस्त स्टीफन मेंडीस आनी सर्व सिब्बंदीक देव बरें करूंक सांजुजे वाज बापा मुखांत्र देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. मोगाच्या सेवेरुपी रांदपाचें मुखेलपण घेतल्या कार्मेल सायबीण कुर्नाड वाड्यागारांक देव बरें करूंक म्हणटा आसतना सांजुजे वाज बापा मुखांत्र देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. येवच्या शुक्रारा रांदपाक मोगाची सेवा सांत थॉमास इरा वाड्यागारांक आसतली. हांगासर सर्व रितीने सेवा दिल्ल्या आनी दिवच्या, इगर्ज जाडून पसून नितळ करच्या, मिसाक सर्व रितीची तयाराय करच्या, दान मिसां घेवन कुमो करच्या, स्टॉल पळोवच्या, मिसा वेळार वासप वाचच्या, काणीक एकठांवच्या, दानी रुपी पुणशेताच्या बऱ्यापणा कुमो करच्या आनी विविध रितीन हाताक हात दिवन वावुरच्या. सांजुजे वाज बापाच्या सर्व भक्तिकांक आनी सर्वांक सांजुजे वाज बापा मुखांत्र देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. भलायकेची तपासणी करच्याक फादर मुल्लर होमिओपॅथी हॉस्पिटलाचे दाखतेर थंयसर हॉलांत आसात, तांची सेवा ते दिवन आसात, देखून तुमी थंयसर वशी येता. सप्टेंबर म्हयन्याची जेजूची सुवार्ता बूक स्टॉलांत थंयसर विक्रावपाक आसात, तुमी ते घेवी येता. हरी एका शुक्रारा 10 वरांक तेर्स, कुमसारां 10:30 वरांक आराधन, मेस, नोवेन आनी सर्व भक्तिकांक जेवण. हप्त्या मदें पुणशेत उक्तें आसा. सांगातास धार्मीक वस्तूं खातीर स्टॉल उक्तें आसा. तुमकां मिसां आनी दान दिवंक आसल्यार दफ्तऱ्यांत तुमी दिव येता. पुणशेताच्या बऱ्यापणाक उदार मनान दान दिल्ल्या दानीक आनी जेवणा बाबतीन आयवज दिल्ल्या दानीक आमी मानाची वात वांटतेल्या. नांवां आपयल्ल्या भाशेन तुर्तान तुमी फुडें येवचें आनी वात घेवची. आयचे प्रधान याजक मानादीक बाप रोनाल्ड सेरावो तुमी ह्यो मानाच्यो वाती वांटच्याक उलो दिता. फादर रोनाल्ड सेरावो ह्या सुवातेर 12 वर्सां उपरांत पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर ते आयल्यात आनी ह्या वखदा ह्या पुणशेता तर्फेन तांकां आमी मोगाचो येवकार मागता आनी मानाची वात ह्या वखदा तांकांय दिता. जेवणा बाबतीन दान दिल्ल्यांची नांवां: काश्मीर कुटीन वालेन्शिया 2000 रुपये, अभय फेर्नांडीस गोवा 2000 रुपये, अनिशा विजय 50 किलो तांदूळ दान दिला, विन्सेंट आनी प्रमिला डिसोजा पानीर 1000 रुपये, नाव नाका म्हणून बंटवळ टावन 1000 रुपये,
नाव नाका म्हणून फजीर तावन 500 रुपये, जेम्स क्रास्ता देरेबैल 1000 रुपये, तशेंच पुनशेताच्या बऱ्यापणा बसोत अभिवृद्धी बसोत दान दिल्ल्यांची नांवां विक्टर फ्लोरिन डिसिल्वा वा मंजूर 3000 रुपये, तशेंच विमल डिसोजा फजीर 2000 रुपये. नांवां पयलेलीं कोणी हांगा आसात जाल्यार तुर्तान फुडें येवचें आनी मानाची वात तुमी घेवची. मानाच्यो वाती वांटल्या फादर तुमकां देव बरें करूं. सांजुजे वाज बापाच्या नोवेनांत भाग घेवच्याक सर्व आमी उबी रावया. नामान जुसे वाजवा आमच्या शर्यती जाता आम्हापासून मोकळ भोगता विनंती करतो. दया करून बसया. सांजुजे वाजबापाच्या भक्तिकांनी बरोवन घाल्लेलीं सर्व अर्गां तशेंच त्या सवां ह्या ताच्या रेलिके समोर आमी ताका भेटोवन दिता. ही आमच्या भक्तिकाची मागणी तो दयेन मानून घेवं आनी तुर्तान तांच्या गरजांक पावों अशें आमी मागता. प्रत्येक जावन आपल्या जिवितांत मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दितात. त्या जाणां मागलो उपकार फावो केल्ल्याक, सर्व तरांची पिडा गूण केल्ल्याक, आनवरांतलें राखल्ल्याक, चिंतल्लें काम बऱ्यान जाल्ल्याक, शिरांच्या पिडेत हांव निवारल्ल्याक, घरांत शांती समाधान फावो केल्ल्याक, बरी न्हीद फावो केल्ल्याक, मोतीचें शांत समाधान फावो केल्ल्याक, स्थानांत वाडिल्ले गड्डे संपूर्ण गूण केल्ल्याक, पयल्या कुमगाराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक अर्गां दितात. तशेंच वेगवेगळ्या गरजां पासत मागतात. 8 जाणां शिकोवंक बरी मोत आनी आसक्त आसच्याक, 2 जाणांक परिक्षेंत बरें फलितांश घेवन उत्तीर्ण जावच्याक, बऱ्या शेगुणांनी वाडच्याक, 3 जाणांक बरी सैरीक मेळच्याक, 23 जाणांचें आशिल्लें काम मेळच्याक, 2 जाणांची इंटरव्यू पास जावच्याक, कामाचे भद्रती आसच्याक, शाबितायेन परगांवाक वेचाक, 5 जाणांक परगांवाक वचोंक विजा मेळच्याक, आमाल पियोवण्यात हावन अलग रावोंक, 26 जाणां आपल्या भुरग्यांक आवय बापायंक भावा भयणी मोगाच्यांक बरी भलायकी मेळच्याक मागोन आसात. 5 जाणां बरी न्हीद पडच्याक, मानसीक पिडा गूण जावच्याक, 2 जाणांची शिराची पिडा गूण जावच्याक, 5 जाणांची एलर्जी गूण जावच्याक, शिबान नितळ जावच्याक, 2 जाणांचे केस जडचे रावच्याक, 2 जाणांचे शुगर नॉर्मल जावच्याक, 3 जाणांक कॅन्सर पिडा गूण जावच्याक, 5 जाणां कोंकली शेळ आनी थाप गूण जावच्याक, BP मुखांत्र मेंदवाक लागली पिडा गूण जावच्याक, 3 जाणांची BP नॉर्मल जावच्याक, 2 जाणांक दोळ्यांची दिश्ट सारकी जावच्याक, दांत दुखीत हांव निवारच्याक, 3 जाणांचे बावळे दूख गूण जावच्याक, पाठ दूख उणी जावच्याक, पेंगटाच्या दुखीत हांव निवारच्याक, किडनी संबंधीत पिडा गूण जावच्याक, पांयांची दूख गूण जावच्याक, 2 जाणांच्यो पांयांच्यो गांठी संपूर्ण रितीन गूण जावच्याक, 4 जोड्यांक भुरग्याचें देणें फावो जावच्याक, मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट नॉर्मल येवच्याक, 14 जाणांक मोतीचें शांत समाधान फावो जावच्याक, सर्व समस्यांत हांव मुक्ती मेळच्याक, 3 जाणांक भुरग्यांनी देवबिरांतेन वाडच्याक, 3 जाणांक कुटुंबांत शांत समाधान एकवट रास करच्याक, कुटुंबांतलें झगडें लढाई पयस जावच्याक, आवय पुतान सोडदोडेन जियोवच्याक, माया मोगान जियोवच्याक, आर्थीक अडचणेंत हांव सुडका मेळच्याक, आडोव दवरिल्लें भांगार सोडोवच्याक, जावं कसचें लग्न कार्य बऱ्यान जावच्याक, 3 जाणांक मागलो विशेष उपकार फावो जावच्याक, 2 जाणांचें चिंतल्लें काम बऱ्यान जावच्याक, 3 जाणांक भुरग्यांचें हट पयस जावच्याक, 2 जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वेचाक, आशिल्लो जागो फावो त्या मोलाक मेळच्याक, 2 जाणांचे जाग्याचे तक्रार सारके जावच्याक, बोरांत उदक मेळच्याक, भायर पडिल्लें भांगार मेळच्याक, भायर पडिल्ली वस्त मेळोवंक, नवें वाहन घेवंक फावो जावच्याक, खोडती केजीत हांव सुडका मेळच्याक, 2 जाणांचे घरचे आनी जाग्याचे दस्तावेज बेगीन जावच्याक, 2 जाणांचे नव्या घराचें भाग फावो जावच्याक, रीण मेळच्याक, 3 जाणांनी घेतिल्लो दुडू पाटी दिवच्याक, विपरीत पावसा वरवीं कश्टांच्या लोकांक आदार मेळच्याक, आवरा निमते कश्टांच्या लोकांक भद्रती आनी बाचावी मेळच्याक,
नैसर्गिक विकोपा निमती आपल्या मोगाच्या होगडायिल्ल्यांक बरी आनी खरी बुजवण मेळच्याक मागोन आसात. ह्या सर्व त्या सावां बराबर आमची जायती मागणी आसात, विनवण्यो आसात, गरजो आसात, ते सगळे ह्या नव्या वेळार भेटोवच्याक, सर्गी बापाक भेटोवन दिवच्याक सर्व आमी दिंबी घालया. आमचे हात आमी उबारुया. एक आमच्या बापा, एक नामान मरी, एक महिमा बापा मागण्या मुखान सर्गी बापाक आमी ते आतां भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशा आदी तसोच आनी सदां सर्वत आमेन. भगवंतू जुजेवासाची लदीन सोम्या काकुतामची कर, सुम्या काकुळतमची कर, क्रिस्ता काकुतामची कर, क्रिस्ता काकुळतमची कर, क्रिस्ता आयकमका, क्रिस्ता आयकमका, क्रिस्ता दयन आयकमका, क्रिस्ता दयेन आयकमका, सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतमची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतमची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतमची कर, संतसिमा त्रिंदादी एकच देवा, काकुळतमची कर, गोंयच्या बेणेवलेंत जल्मल्ल्या सांजुजे वास बापा, आपल्या आवय बापायच्या देवस्पणान वाडोवन आयिल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, दुबळेकायाची जिणी जियोसो गुर्त जावन रित्या पायांनी सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, सगळ्या किनारांत पवित्रपणाचो परमळ पसरल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, श्रीलंकांत दगदवणेक संपडलेल्या कथोलिकांचे बिरमत पावल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, मोरेमायेचो सेवक जावन आपणाकच मोरेमायेच्या हातांत समर्पिल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंकाक वचून नास जावन वेच्या कातोलीक बवर्त जिवो केल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, कोंताचे भक्तीपण आदान मोरेमायेचो मोग आमच्या काळजांनी बरोवंक प्रेरण दिल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, कश्टांत संपडलेल्यांच्या गरजांत पावून तांकां बुजयल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, देवाचेर बवर्त दवरून जिणेंत आयिल्ले सौर कश्टांवर धैर्यान सुसुल्ल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, भुरग्यांक जल्म दिवचे बागनातल्या पासो देवा लागीं विनंती करच्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, बवर्त सांडून पयस गेल्ल्या शेळ्यांक एका गवळ्या काल हिंडांत हाडूंक वावरलेल्या सांजुजे वास बापा, आम्हा पसत विनंती कर, देवाच्या मोगाची गोडसाण साकून सर्वांक देवसरशी हाडूंक पेसाडल्या सांजुजे वास आम्हा बापा, पसत विनंती कर, देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले, बोगस समका सम्या, देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले, दयनाय कमका सम्या, देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले. काकुळतमची कर, नव्यानाचे मागणे. ए सांसेवास तू आमचो शरती सावन आसाय आनी सर्गीतांव देवाची बेसवा आमकां तूं वाटीत आसाय. तुझे जीवन आमकां एक आदर्श, तुवें चलयली वाट आमच्या क्रिस्त जिणेंत मेळफंक, तेच वटेन आमी चलच्या तुजे तांव प्रेरण घेता आनी आमकांच तुज्या गोपान समर्पिता. सांसेवास देवाच्या मोगान तुजे काळीज पेटलेले, तुझे जिणेंत देवाचो अपरिमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तोच मोग आजर लोकां वंशाक तो सुडसुडीत जालोय. अंतकरान बुडोवन आपल्या जिणेची वाट ओगडेले सरशी तूं दवलोय. तांकां जिविताचे उतर परगट कर, सक्रामेंत दिवन देवसरशी हाडलय. एमी साव करतना तुका पुरासान चल्ले म्हणना, कश्ट म्हणले तुवें लेखले नाय. असलो स्पिरीत आमच्याय काळजांनी किर्लात घाल. देवाचे उतर परगट करूंक आमची काळजां उर्बेस्त कर. पेल्याच्या बशे विशयान चिंतूंक आमकां शिकय. सांसेवास दुर्बळ्यांचो, कश्टांत आनी पिडेंत आसलेल्यांचो तुवें विशेश मोग केलोय. तांच्या गरजाक तूं पावलोय, तांची दुखां तुवें पुसली, तांच्या जिणेंत नो बरवस हाडलोय. जेजूच्या ल्हाना भावंडाच्या मोगांनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण सावची ना म्हणलें. तुज्या जिणे मरी फास्ट शिकयलें आसता. जेजूचे सारके दुर्बळ्या पिडेस्त आनी कश्ट जाले तें पळोवंक आनी तांच्या सेवेक लागून आमकां प्रेरीत कर.
सांजचे वास या संवसारी देवाचे हातेर तूं जावन आसलोय. देवाची विशेष मजत तुजे सवे आसली आनी साबारांक देवाचो आदर मेळसो केलोय. आज सर्गरसान देवा संगी तूं आसाय. थंय तावन तुजी मोगाळ दीस आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय. आमचे जीवन तुका उक्ते करता. आमचे जिणेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुज्या मुखार हाडटा. आमच्या गरजाक तूं पाव आनी आमच्या पसत देवा लागीं माग. या घडये या म्हज्या गरजा पसत देवा लागीं विनंती कर. आतां थोडो वेळ मौन रावन आमच्यो गरजो आमची मागणी आमचे ते सवां सांजू देवाचो मुखांतर देवा मुखार आमी दवरया. सांजू देवास देवाच्या मोगाळ विंगेतावन केदींच पयस वचूंक आमकां सोडिनाका. दुस्मनाच्या सर पसंतावन आमकां राखून व्हर. बवरताक आडवेच्या संगतीक बली जावंक दिवं नाका. जेजून दाखयल्ल्या वाटेन चलो मोरयेमेच्या गोपांत रावूंक आमकां तुजो आदार दी. अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पयणा उपरांत तुज्या संगता देवाच्या सर्गेंच्या घरांत सोसनाक जिवनचे भाग आमकां मेळशे कर. आमेन. सुमयाचे नवी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सवे आसो. सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखेक पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान भिजमितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका सांजू देवासान आपले जिणी आनी मोडणान जायतीं असर्यां करून तीच मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडली. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतल्यान अनवरांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारिनांतल्यो विनवण्यो आमी तुज्या मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता हांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सवे आसो. प्रार्थुया. आज सांजू देवासाच्या नोवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करता. ताची महिमा आनी संतोष एका देवा जावन येता. तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरो. आमेन. सांजू देवासाच्या विनवणेन सगळ्या पिड्यांतले सगळ्या वायटांतली तुमी सुटोन ताच्या देखीक आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी चलोवन तुमी वाडो. सेगीत सेवे साकरेची मनशां जावं तुमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मेळो. आमेन. सांजू देवा सर्गींच्या राजान बापाच्या एकवटान आमचे खातीर विनंती करता म्हण सगळी पवित्र सभा संतोश बरीत आसा. तुमी सगळीं त्याच बापान बसयल्ल्या घरान भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडून सासणाक संतोष भोगूंक पावो. आमेन. आनी त्या सडवंदाच्या देवाचो बाप आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे आसो. आमेन.
दिसाता आमापासून मोकळ होता विनंती करतो सदा तुझे बाबा निवेसा पाळच्याक जेजूचे विसा गाजूच्या गावान गांव जेजूचे नांव आमकां समर्पिता नामान तुझे वचपापा आमच्या शारोत दिसाता आमापासून मोकळ मुक्ता विनंती करतो सदा नामान तुझे वचपापा आमच्या शारोत दिसाता आमापासून मोकळ मुक्ता विनंती करतो सदा मोगाळ पुत्र सोबे ओंकार मोरी आशीर्वाद सांज देवास बापा आम्हा बसवत विनंती कर बघिवन कुसाचे कुरवे निवरमका आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, बापाचे पुताचे, पुताचे पवित्र आणि आत्म्याचे पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.